हालेलुया हालेलुया. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. हालेलुया हालेलुया. म्हज्या मोगाच्यानो 1.5 घंटो ह्या सुवातेर विशेष आराधना आसतले. हालेलुया हालेलुया. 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 जुवा प्रमाणे शुभ वार्ता आ विश्व 1 ओळ 8:8 उतार आमकां अशें म्हणटा की जेजू प्रत्येक नथानेलाक म्हणटा की हांवें तुका पळयला. हांवें तुका पळयला. हांवें तुका पळयला. हांवें तुका पळयला. पळय. कित्याक ती भलायकी आज आमी अनुभव करूं आज ह्या सुवातेर येयला. त्या खातीर रोमाकाराच्या पत्रांत आविस्वर 5:5 उडोतन आयकले उतर जावन आसा बरवसो आमकां निराशी करिना. बरवसो आमकां निराशी करिना. निराशी करिना. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. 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 असलो बरवसो घेवन आज आमी आयला ह्या सुवातेर. सकाळी तो देवाचें उतर आयकते आसा. येवकरिस्ताच्या मिसाच्या बलिदानाद्वारे उंड्याच्या रुपार जेजूक आमी सेवल्या. तस जेजू ह्या वेळार पवित्र उंड्याच्या रुपार ह्या सक्रामेंतान जेजू आल्तेर हजर जाते आसा. सत म्हणटा देवा सर्पदेदरा बापा सर्गांनी पृथ्वीच्या आणि जेजू क्रिस्ता त्याच्या एकल्याच पुताक आमच्या सम्याक जो पवित्र आत्म्यावरवी करते समलो अवंकार मोरयेतां जल्मलो. पंच पिलाताका ताणें कस सोंसले. ताका कुस्सा झडलो. तो मेलो अंतकाने केपिलो. तो मेलामध्ये देवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो. सर्गार सोडलो. सर्पदेदार देवाच्या वज्राक बसला. थंयतान जिव्यांनी मेल्यांची मंजुरी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकाचे भक्षणे कुडीचे जीवनपण ससनाचे जिवीत. आमेन. आमच्या सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी कशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या मोक्षितांव तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां तालेन पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नामान बरये कोरप्यान बरलेलें समी तुजे सांगता स्त्रॅम तो स्तेव आनी स्तेव फॉर तुजे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमच्या बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नामान बरये कोरप्यान बरलेलें समी तुजे सांगता स्त्रॅम तो स्तेव आनी स्तेव फॉर तुजे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमच्या बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नामान बरये कोरप्यान बरलेलें समी तुजे सांगता स्त्रॅम तो स्तेव आनी स्तेव फॉर तुजे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमच्या बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्या. जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा. महिमा बापाक आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्या. जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा. महिमा बापाक आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्या. जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा. हालेलुया. हालेलुया. चला उठली हालेलुया. आणि वळता हालेलुया. वळता हालेलुया. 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 सगळी विश्वासान म्हणया ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सम्या आनी सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कोड आणि रगत आत्मा आणि देहपण आमच्या पदकाची आणि सगळ्या संवसाराच्या पदकाच्या फरीकपणापासून म्हज्या मोगाच्यान कितल्या भाव भयणांच्या सुटका तुमकां मेळ्ळा. कुडीच्यान की चड आत्मीक बंदखणीतां जेजून तुका सोडयला. प्रत्येक तरान जायती पण जायत्या तेंपांतून कुमसार जायनात तुमी. आज ह्या सुवात रायला बऱ्या कुमसारा तयार करा. 6 महिने जाले 1 वर्स जाले 3 वर्सां जाला कुमसाराक जायना कुमसार जायनात तुमी. आज मागा प्रत्येक तरान पवित्र आत्मो तुका आदार दितलो. पश्चाताप करची कृपा तुका प्राप्त करतलो. ह्या बंदखणीतां जेजू तुका सोडयतलो. प्रत्येक पश्चातापाच्या काळजान जेजू लागीं मागायच्या दिसा जावं फर तुझ्या पुता खातीर तुझ्या दुये खातीर मागूंक आयले. तुझ्या घरात जायते समस्या आयलात. हे समस्या घेवन ह्या सुवातेर तूं आयलाय. ह्या काकुतीच्या तेरसान बावडतान मागता आसतना ताच्या कडवळांतल्यान भायर सरले रगत आनी उदक ह्या वेळार तुका नितळ करून सुटका लाभोवंदी. ताच्या भाग्यवंत रक्ताद्वारी तुका सुटका आनी सोडवण जण एकले येवकरी दिसता जेजूचेरच नदर लाया. थोडो वेळ आमी सुम्या मुखार आसा. आयचो दीस तुमचो वेस्ट जावचो ना. पळया फाल्यां तुमी टेस्टमनी जातल्यात. फाल्यां तुमी साक्षीदार जातल्यात. जावं फरो तुजी विजा रिजेक्ट जाला. जावं फरो तूं कश्टान बुडलाय. जेजूचे नदर लाय. भिये नाका. पातळी जेजूचे दवर. आज म्हज्या मोगाचे न्हू तो तुजी वाट उगडतलो.
तो तुझी वाट उक्ते करतलो तुका खाली येता धडसोसना जेजू सांगा हांव खाली येता आनी आसवता पाटी वेसोना सगळे मागणे विश्वासान म्हणया जेजू तुवें प्राण केलोय तेदना जिविताची झर आत्म्यांनी वळोन भरली आनी अख्ख्या संवसाराक काकोतीचो सागोर उक्तो जालो हे आटापोंक नजो जाल्ले काकोती आनी जिविताची झरी अख्ख्या संवसाराक तुज्या वेंगेन घे आनी तुकाच आमचेर वत आमकां काकोतीची झर जावन जेजूच्या काळजांत वावरल्या रक्ता आनी उदकां तुजेर हांव म्हणया जेजूच्या काळजांत वावुरल्या रक्ता आनी उदका तुजेर हांव भरवसता दोनी हात वयर उबारया जमे नाका तोंड उक्ते म्हणा कित्याक म्हणल्यार आज तुकाच तूं जेजूच्या काकुतीला येवन सोड्या वेळा तुकाच तुझ्या आळसायची कूड ह्या वेळा परतो सुडसुडीत जावं दी सुडसुडीत जावं दी सुडसुडीत जावं दी वडा तळ्या म्हणा प्रत्येक तरां आमकां काकुतीची जेजूच्या काळजांत वावुरल्या रक्त आनी उदकां तुजेर हांव बरवसता 5 पटी म्हणया जेजूच्या काळजांत वावुरल्या रक्त आनी उदकां तुजेर 5 पटी वडा तळ्या म्हणा जेजूच्या काळजांत वावरल्या रक्ता आनी उदका तुजेर हांव भरवसता जेजूच्या काळजांत वावरल्या रक्ता आनी उदका तुजेर हांव भरवसता जेजूच्या काळजांत वावुरल्या रक्ता आनी उदका तुजेर हांव भरवसता परतने पटी जेजूच्या काळजांत वावरल्या रक्ता आनी उदका तुजेर हांव भरवसता हालेलुया हालेलुया तुझे मागणे व्यर्थ जावचे ना कित्याक काकूदारा जेजू कितें मागताय ह्या वेळा तुका मेळटले दोनी हात वयर उबार वेळा परतने पटी ह्या वेळा माग्या प्रत्येक स्त्रियो सगळे म्हज्या सांगाता विश्वासान जेजू पळो म्हणा जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारी फार आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारी फार आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारी फार आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारी फार आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारी फार आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारी फार आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारी फार आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारी फार आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारी फार आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारी फार आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर सासनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या वडा तळा म्हणा आमच्या सोम्या आणि सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची खोड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पदकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या परिपूर्णापासून म्हज्या मगाच्यान थोडी जाणां शांत बसता तोंड उक्ते कारण मागल्या द्वारी जावं फुडें बायले हिलींग दिसना भितरल्यान पेकोणी मेळटा भितरल्यान कित्याक ताच्या कश्ट मरणा द्वारी तुका आनी म्हाका सुटका लाभता उसारा ते उतार कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मगाच्यान भितरल्यान तुका पेकोणी मेळटा पळया फाल्यां उठता आसतना तुजी मौत एकदम समाधानान आसताली आयच्या राती बरी न्हीद पडटली तुका कितें की तूं हांगा तो सोंड वेते आसास कितें घेवन आयले विश्वास दवर कितें घेवन आयलाय ह्या कडेन तूं सोंड वेते आसाय उडास दवर तुज्या कुडींत सकत भायर सरतली कित्याक येव क्रिस्त तुका आनी म्हाका खरी पेकोणी दिते आसा प्रत्येक तरां दुसऱ्या खणान माग्या तुझे कुटुंब जेजू मुखार उबार तुझे कुटुंबात झगडे रीण कर्गा अनवरा अस्कत काय असमदा सदा सुकरगाते असते जायते मागते असय जाल्यार वाट तुकते ना कितले दिसता तू मागूनच असय क्या दाळा उदरगते पावचे क्या दाळा म्हजी वाट उक्ते जाता जावं फुरो आज तू सतमानशी वयस जाल्यार दैवी सकत तू अनुभव करते दैवी सकत अनुभव करते सगळे जेजू पळा आनी मागणे विश्वासान वडातळान भावार्थान विश्वासान म्हणा वेळार जेजू तुवें प्राण केलोय तेदना जिविताची झर आत्म्यांनी वळोन भरली आनी अख्ख्या संवसाराक काकुतीचो सागोर उक्तो जालो हे आटापोंक नजो जाल्ल्या काकुती आनी जिविताच्या झरी अख्ख्या संवसाराक तुज्या वेंगेन घे आनी तुकाच आमचेर वत आमकां काकुतीची झर जावन जेजूच्या काळजांत वावुरल्या रक्ता आनी उदकां
तुझेर हांव या वेळा दोनी हात जाता जाल्यार वयर उबारा परतून ल्हानसो प्राचित करया हे दोनी हात वयर उबारता आमच्या कुटुंबा खातीर तुझ्या घोवा खातीर बायले खातीर भावा खातीर भयणी खातीर आज नातरां खातीर सुने खातीर जाव्या खातीर सांग या वेळा प्रत्येक तरान जेजूच्या काळजांत व्हांवल्ल्या रक्त आनी उदका तुजेर हांव बरवसता वडातळ्या म्हणया जेजूच्या काळजांत व्हांवल्ल्या रक्त आणि उदका तुझेर हांव बरवसता जेजूच्या काळजांत व्हांवल्ल्या रक्त आणि उदका तुझेर हांव बरवसता जेजूच्या काळजांत व्हांवल्ल्या वडातळ्यान आणि उदका वडातळ्यान हांव बरवसता तुझ्या गावातल्या काकुतीच्या सागोराच्या जेजू लागीं दी तुझ्या बायलेक काकुदारा जेजूला दिवन सोड्या वळा तुझ्या कुटुंबातल्या सर सन्याक काकुदारा जेजू लागीं दिवन सोड्या वळा रक्त आणि उदका तुझेर हांव बरवसता हालेलुया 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 सलाउडली हालेलुया हालेलुया आणि वळता हालेलुया सगळे दादले विश्वासान म्हणया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुत कर तुझ्या मगाच्या न्हू प्रत्येक तरान म्हणटा आसतना सगळी दादले तोंड उतर म्हणा हांगा मायकार मात आमी सगळे सांगात म्हणूंक जायचे दिसा हे 3 दिसा पळय एक कुटाम एक देवाची परसां आमी एका मनाची एका काळजाची जण एकली दैवी सगळ्यात अनुभव करीत हांव तुझ्या मगाच्या जायत्या दिसांनी मागून आसा आमी पळय कितले बावणेचो बावडटा चड आनी चड उपजाते आसा प्रत्येक दोनी हात नीट वयर बरें जाता जाल्यार दादले वडातल्या म्हणया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सडवंतरा जेजू ख्रिस्ताची खोड आणि रगत आत्मो आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पत्कांच्या फरीकपणापासून तिसऱ्या कणान मागता असताना तुमचे हात उक्ते दवर दोळे दांपा जांफ्रो तुजो बिझनेस डाऊन जाला गी जांफ्रो तुजो खंयचो व्यवहार आसा आज स्टॉप जाता आसा डाऊन जाला दिसपडतो ग्रास आज जिओ किदो कस्टमर ते आसा जांफ्रो लाखांनी पैसे कोणाक दिले ताणें दिना म्हणला तू रिणार आसाय तू दुखा गळयते आसाय अस्कस जालाय असमाधान आसाय आज समाधान ना आज ते जिवितान कष्टावर कष्ट आयला जेजूक समर्पित कर वेळा समर्पित कर कोणी तुका अन्याय केला आड पांय दिला तुझी खबरो करते आसा जाफर तुझ्या विशयान कोर्टान केस केला तुझ्या विशयान कंप्लेंट दिला तो कामांतून काडयला जाफर तुझी प्रॉपर्टी विकून वचना वचून वचो म्हणून कितें सगळी अपप्रचार लोकांक करता जाफरो आज सगळे जेजूक जेजूक सोड दोळे दाम ते व्यक्ती उडास कर आणि मागणे म्हणटा आसतना बावार्थान उच्चारणी कर बावार्थान मागे वळा सगळी म्हज्या फाटल्यान हे मागणे म्हणा वडातळ्या म्हणा कित्याक जण एकल्यांक काकूदारा जेजूला माग्या वळा काकूदारा जेजू तुजी काकूत तांचेर वतय सगळ्या वायटांत हांव तांकां निवार जेजू काकूत कर ती म्हजी दुस्माना न्ही जेजू आज तांचेरी तुजी काकूत वतय म्हणून वडातळ्या म्हणया जेजू तुवें प्राण केलोय तेन्ना जिविताची झर आत्म्यानी वाळून भरली आणि अख्ख्या संसारात काकुळटीचो सागर उक्तो जालो हे आटापूंक नजो जाल्ले काकुळटी आणि जिविताची झरी अख्ख्या संसारात तुझ्या वेंगेन घे आणि तुकाच आमचेर वोत आमकां काकुळटीची झर जावन जेजूच्या काळजांत वावरलेल्या रक्ता आणि उदका तुजेर हांव बरवसता म्हणया जेजूच्या काळजांत वावरल्या रक्त आणि उदका तुजेर हांव बरवसता म्हणया जेजूच्या काळजांत वडातळ्या
रक्ता आनी उदका तुजेर हांव बरवसता आनी वडा तळ्या जेजूच्या काळजात हांव व्हांवल्ल्या रक्ता आनी उदका तुजेर हांव बरवसता हालेलुया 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 आज आमचे पैसे कोणे घेऊन फसयला आमकां आडपाय दिला कष्टीत आसा ह्या सगळ्या बाबड्याची काळज आम्हाला परिवर्तन जाऊन माग्या हालेलुया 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 तुवें हातागेलें काम पोवता पावना तुजो बिझनेस आज डाऊन जाला मुखारचो वाट मेळना जाफरो तुका आज भाड्याची रुमां आसा ती बंद पडला जाफरो खंयचो वेव्हार आसा तो स्टॉप जाला जेजू तुजी वाट उक्ते करूं दी हालेलुया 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 सगळे स्त्रियो राईट हात वयर उबारया आणि म्हज्या सांगाता म्हणा जेजूच्या कठीण पशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताची खोडाने रगत आत्मो आणि देवपूण आमच्या पदकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या परिपूर्णापासून मगाचर माग्या हांगाच्या कर्मलायट ह्या सगळ्यां खातीर हांगासर डेकान सांगाते ब्रदर सांगाते माग्या जायते धर्म आणि शिष्टाय आस्वादर आसा शिष्टांचे काँग्रेगेशन जेजूच्या मुखार उबार ह्या वेळा आज एक दीस सोम्या मुखार ती बसूंक आयल्यात माग्या तांच्या खातीर तांचे काँग्रेगेशन तांकां बरी भलायकी मेळच्या खातीर माग्या प्रत्येक तरान आमच्या पवित्र सभे खातीर माग्या प्रत्येक तरा मँगलोर DSC खातीर माग्या प्रत्येक तरा बिस्पा खातीर माग्या बरी भलायकी तांकां माग्या सगळ्या वाड्या खातीर माग्या प्रत्येक तरा सगळ्या याजकां खातीर माग्या या मँगलोर DSC सगळ्या धार्मिका खातीर माग्या प्रत्येक तरा सगळ्या पिडेस्तां खातीर माग्या म्हज्या मोगाचेर भाग्यवान पापसाहेबा खातीर कार्डिनलां खातीर आर्च बिस्पां खातीर याजकां खातीर प्रत्येक तर माग्या खंय तुमी आयल्यात तुमच्या याजकां खातीर मागा कित्याक बरी भलायकी तांकां मेळच्या खातीर हर एक दिसा आज आमच्या आत्म्याची हर एक दिसा जतन घेवन आसात आज आमचो आत्मो सलवर जावचे ते मागून आसात आमच्या बऱ्यापणा खातीर ते मागून आसात आज तांच्या खातीर माग्या सोम्या तांकां राखून वर सांबाळलोर सकाळी तर आमच्या खातीरच मागला आज उडास कर तुझ्या याजकाचो तुझ्या फिरगस याजकाचो उडास कर बऱ्या भलायकी खातीर माग तुवें जर दुखयलें जाल्यार उतरां आनी करण्यांनी जेजुले बोगसोने माग आज तो याजक रात आनी दीस तुझ्या खातीर मागून आसा तुझे दोळे दाम आनी सगळे सांगातळे मागणे म्हणया आमी जेजू तुवें प्राण केलोय तेतना जिविताची जर आत्म्यान व्हाळून भरली आणि आख्या संसारात काकुळटीचो सागोर उक्तो जालो हे आटापूंक नजो जाल्ले काकुळटी आणि जिविताचे जरी आख्या संसारात तुझ्या वेंगेत घे आणि तुकाच आमचेर होत आमच्या काकुळटीची जर जावन जेजूच्या काळजातान व्हांवलेल्या रक्ता आणि उदका तुजेर हांव बरवसता हालेलुया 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 आमच्या दोनीय जाता जाल्यार उबारया आनी मागीर आमच्या पवित्र सभे खातीर आमी ह्या दियेसीची आनी ह्या दियेसींत आमकां जायते आत्मीक मेळूनच आसा
कारण जांफरांगाचे बिस्पाचे आणि याजकाचे एक उदार मौन जावन आसा हर एक समज आत्मीक दिवन आसात ते दोन्ही हात आमी वयर उबारया माग्या कर्मलायट याजका खातीर हांगा सगळे रितीरेले जण एकल्या भावभण्या खातीर आज आमचे मागोवंक सांगला जण एकल्या खातीर दोगा जाण याजकान आमकां बरोवन दिला की जायते कठीण पिडे आसा जेजू तांकां बरी भलायकी लाभोवन दी म्हणून सगळे दादले विश्वासान म्हणया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चातापात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चातापात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चातापात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चातापात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चातापात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चातापात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चातापात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चातापात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चातापात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चातापात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची खोड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पदकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या फरेपणापासून सगळे उभे राहूया आम्ही सगळे उभे राहूया पॉवरफुली रोजरी डिवाइन मसी रोजरी म्हणजे मग पॉवरफुली अरे कोणताचे तेर्स पॉवरफुली कोणताचे तेर्स जावन आसा अनेक तेर्स जावन आसा डिवाइन मसी तेर्स कित्याक अरे जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत उसळणी कर मागता आम्ही म्हज्या मोगाचे न्हू एवढे दोन्ही हात तुझे मुखार हाड दोन्ही हात मुखार हाड तू खाली येता वसा नाही तिनूय दिसा वर्तीस सकत तू अनुभव करतेस वर्तीस सकत जेजू सांग जेजू हांव खाली येता वसना तुझे हांव पाती येता तुझ्या काकुतीचेर हांव पाती येता तुझ्या काकुतीचेर हांव पाती येता तुझ्या काकुतीचेर पाती येता तो सिपाय तुझ्या कडवळ उक्ते करता असताना रगत आणि उदक भायर येयल्या वेळा तो कंप्लीटली बदलालो आज जेजू म्हाका तूं बदली ते आसा म्हाका तुवें बदलिलाय हांव सत मानता म्हाका तुवें बदलिलाय म्हाका तुवें आपडलाय म्हाका तुवें गुण केलाय म्हज्या मतीक तुवें समाधान लाभयलें ते म्हज्या मतीक समाधान लाभयलें तुका पदवी जेजू तुका पदवी जेजू जेजू म्हज्या घरा ये म्हज्या कुटुंबांत ये जाकेवच्या घरातून गेलाय जायरसच्या घरातून गेलाय म्हज्या घरा ये जेजू म्हज्या घरा ये जेजू सगळे दोळे उक्ते करून जेजू पळा आम्ही संवसारात कितेंय सांगला पाती येता पॉवरफुली आज हिलिंग म्हज्या मोगाचे न्हू ओनली एवकरीस तो भितरला तुका पेकायते आसा पळय ह्या दिसांनी गुड न्यूज तूं आयकतले कित्याक म्हाका कळीत आसला आज दुबय गेल्ल्या वेळा हांगा फर्स्ट आराधना केल्लो भुरगो ताणें टेस्टमनी दिवन म्हणून ब्रदर हांव ड्रग एडिक्ट जावन आसलो म्हाका काम मेळनातलें 30,000 काम इंडियन मेळ्ळें हांव समाधान भोगतालो म्हाका काम मेळोंक ना हांवें फर्स्ट कन्वेन्शन हांगा भिकार घाट्या आयलो त्या दिसा रडोवन जेजूला मागले हे जेजू ह्या वायट सवयेक सोडटा जेजू म्हाका नाका म्हजी वाट उक्ते कर म्हण मागले त्याच हप्त्यान म्हज्या कजनान सांगलें की तूं दुबय ये तुका बरें काम करून दिता ताणेंच विजा काडली हांव दुबय वचून पावलो 15 दिसा म्हाका काम मेळ्ळें 30,000 न्हय ब्रदर 40,000 न्हय ब्रदर स्टार्टिंग सॅलरीच 1 लाखा वयर हे पातयोंक जायना म्हज्यान हे केलां म्हजें जेजू हांव सदांच वेळ मेळटा सेंट मेरीस पवित्र सक्रामेंता मुखार त्या सुद्दां बसता आनी जेजू पळोवन दोळ्यान ते दुकां गळयते आसा पयर जर्मन टावन म्हज्या मोगाचे न्हू UK डिवाइन रिट्रीट सेंटर रामस्केट एक भयण त्या सुद्दां रेसिडेन्सी रिट्रीट जर्मन टावन UK रिट्रीट आयिल्ले ते भुरगे म्हणा लागले आज हांव जर्मन पावपाचें जाला त्या दिसा हांगा वयस प्रत्येक तरान ह्या कन्वेन्शन भाग घेतल्या वेळा येवकरिस्तांतल्या जेजूच्या हांवें नदर लायली त्या येवकरिस्तांतल्या जेजून म्हजी वाट उक्ती केली हजारो भाव भयणी एका मनूचे जेजू म्हण उलो मारता आसतना तो जेजू आयकनासतना रावचें तसलो न्हय म्हज्या मोगाचे भावार्थ घट करा भावार्थ घट करा उरले सगळे सण सोडा कित्या भितरल्यान पेकोणी जेजू जण एकल्या दिता हात उक्ते करा जण एकल्या हात उक्ते करा लजूंचराक हात उक्ते करा तोंड उक्ते करा आनी जेजू पळया सांगात जेजू सगळे मागणे सांगात म्हणया जेजू तुवें प्राण केलो तेन्ना
जिविताची जर अज्ञानी वाळून भरली आणि अख्ख्या संसारात काकुळतीचो सागर उक्तो जालो हे आटापूंक नजो जाल्ले काकुळती आणि जिविताचे जरी अख्ख्या संसारात तुझ्या वेंगेन घे आणि तुकाच आमचेर होत आमका काकुळतीची जर जावं जेजूच्या काळजातान वावुरल्या रक्ता आणि उदका तुझे राव म्हणया जेजूच्या काळजातान वावुरल्या रक्ता आणि उदका तुझे म्हणा वडातळ्या जेजूच्या काळजातान वावुरल्या रक्ता आणि उदका तुझे राव जेजूच्या काळजातान वावुरल्या रक्ता आणि उदका तुझे राव जेजूच्या काळजातान वावुरल्या रक्ता आणि उदका तुझे सगळे हात उक्ते धरून सांगा म्हणया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावमारीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावमारीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावमारीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावमारीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावमारीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावमारीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावमारीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावमारीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावमारीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावमारीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुट कर ये भगवंता देवा ये भगवंता बलवंता ये भगवंता अमरा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुट कर ये भगवंता देवा ये भगवंता बलवंता ये भगवंता अमरा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुट कर ये भगवंता देवा ये भगवंता बलवंता ये भगवंता अमरा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुट सगळी एक मिनिट बसशा मुझ्या मग तू सगळं करून सकताय सुम्या तू काय साध्य ना तू सगळं करून सकताय तू सगळं करून सकताय जेजू तू सगळं करून सकताय तू सगळं करून सकताय तुका आराधन तुका आराधन तुका आराधन तुका पदवी तुका महिमा तुका स्तुती तुका होकळा तुझ्या तसलो दुसरो देव असो ना या उंडाचे करोस हजार असाय या वेळा फेकायते असाय घोड करते असाय हात लायते असाय सोडायते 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 असाय जेसू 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 सगळे तोंड उत्तर म्हणा वळा जेसू मोगला सगळे तर म्हणा आराधन करते राहा थोडा वेळ तुझी पिढा केदा सुटून होता तो कळची ना वळा तुझ्या अस्कात केदा तुका सोड होता कळची ना वळा आराधन करते राव आराधन करते राव जायत्या बाबणच्या दोळांत तुका गळटा असा त्या वळा जेजू तुझ्या काळजा हात लायते असा वळा तो खरोच यास्वत हजार असा तो खरोच यास्वत हजार असा तो मोगाळ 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 जाऊन असा सुमार 18,000च्या पाठीच्या काळात जेजू हात लायते असा तो पियानक आराधन करते राव तोंड उक्ते करा आणि आराधन करा आम्ही आमच्या सौम्याक आराधन करूंक फावो आम्ही आमच्या देवाक आराधन करूंक फावो आराधन करू लोजोंक नजो तोंड उक्ते आराधन करते रावा तोंड उक्ते आराधन करते रावा थोडो वेळ पण मुखार येचे तुका भोगता आणि मुखार या आणि आराधन करया वेळा तुका स्पेशल मागण्याची गरज असा तुका सुटका मेळाची भोगता आल्ताराच्या मुखार येऊन उभे राव धीमी घाली नाका आणि त्या जेजू आराधन करते राव ताची दैवी सगत अनुभव कर्या वेळा ताची दैवी पदवी अनुभव कर्या वेळा जेसू दयाळा म्हणा वेळा जेसू दयाळा सांग सांग सांग
वडा मुखार येऊन भोगता तुम्ही कदाल सोडा आणि मुखार या उरली सगळे दोळ्यात आराधन करते रवा उरली दोळ्यात आराधन करते रवा जाण एकले दोळ्यात आराधन करते रवा पळा ग्रेट मेरिकल जेजू एवढा तुम्ही जीवित करतलो वरती अद्भुत एवढा घट्टल एवढा तोंड उक्त्या कराने आराधन करा आम्ही आमच्या देवाक आराधन करू फावो आम्ही आमच्या सोडवंतर आराधन करू फावो जणांच्या पायाच्या गांठीतले दुःख जेजू कंप्लीटली सोडायचं असा वेळा आराधन करतो जेजू थांबा नसताना आराधन कर काळजातून थका नका तू थांबा नसताना आराधन करा मुझ्या जेजू तुका अर्गा पदवी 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 तुझे नाव वर्ते जेजूक वैर बारा जेजूक वैर बारा जेजूक वैर बारा जेजूक वंश बारा वळार लजनकात सगळे तोंड उक्ते करा वळा खंय उभा रावले थंय तो तोंड उक्ते स्तुती करा वळा म्हण परतोर म्हणा वळा आराधन 89 जणांनी पैसे तुम्ही बाहेर दिला जणांचे दुका गळून तो आईलाय रडून माग जेजूला घ्या वळार जेजू तुझे पैसे फसला जेजू कष्टान आसा जेजू तुका सोडायचे आसा भिया नाका कोणाक पळा नाका दोळे दाम जेजूच्या उसार जेजू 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 म्हणा जेजू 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 म्हणा वडा तळा सांगा तोंड उक्ते जेजूच्या उलो मारा जेजू सांगा कांटेन उलो मारते राव कांटेन उलो मारते राव तुम्ही उलो मारा वडा तळा मुखार पडे पळा नसता जेजूच्या उलो मारा दोन्ही हात वैर मारा उलो मार वडा तळा जेजूच्या उलो मारते राव देवसराक अधिकार ना काळोखाच्या पदवी अधिकार ना मुझ्या जेजू सर पदवी आसा तुझ्या कुडीचेर तुझ्या जाग्याचेर तुझ्या कुटुंबाचेर तुझ्या जिविताचेर जेजू पदवी आसा म्हणा पदवी वडा तळा म्हणा जेजू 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 म्हणा वडा तळा थांबा नसताना जेजूच्या उलो मारते रवा आणि वडा तळा एक नाव मनुष्यकुळाचे सुटकेचे सडवाण्याचे बेसावाचे आशीर्वादाचे कांटेन उलो मार तुझ्या भितर खंयची सकत आसा याच वेळा कालवारच्या कुर्साच्या मळा पडो दी जेजू नाजराताच्या नावां दैवी सकत स्पर्श करू दे वडा तळा स्तुती कर वडा तळा सांग जेजू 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 सोडय जेजू सोडय जेजू वडा तळा सांगते राव जेजू म्हणते राव म्हण दोळे दाबरी काळ जाता म्हणते राव उसांबळाची पदवी या वेळा कालवारच्या कुर्साच्या मळा फोडो दे खंयची वाईट पदवी उसांबळाची सकत त्या कुडीता भायर येऊ दे वेळा अधिकार ना खंयच्या पदवेक अधिकार ना वेळा खंयच्या सक्त्या अधिकार ना खंयच्या पदवेक अधिकार ना तुझ्या जाग्याचेर तुझ्या कुटुंबाचेर तुझ्या कुडीचेर तुझ्या घराब्याचेर तुझ्या हातागेला कामाचेर खंयच्या पदवी ना खंयच्या सक्त्याक अधिकार ना एवढं सगळे सुटून वताली सगळे तुका सोडण्यात आली दोळे दाबणे वड्यात उलो मारते राव तुझ्या काळजां कितें भरला सगळ्या भायर काड्या वेळा
रडो जेजू गुलामाऱ्या वेळा रडो जेजू गुलामाऱ्या वेळा तू त्या जेजू लागी आयल्या वेळा त्या जेजू लागी आयल्या वेळा जेजू लागी आयलाय जेजू लागी आयलाय भारती मेळोक मेळ्ळो जेजू तुका मेळो घेवन आसा तुझ्या मोद्या वेळा तुझ्या मोदे पाशार जाते आसा पाशार जाते आसा या वेळा उंड्याच्या रूपाला जेजू तुझ्या भोवतणी येवन आसा वेळा तुका हात लायते आसा ओसांबळचे सकाळ भायर वचून या वेळा भायर वचून दी भायर वचून दी भायर वचून दी भायर वचून दी कुडिता रते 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 जीसस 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 पण जेजू तुझ्या लागी आयला तुका सोडयता तो कोणी कोण आपल्याला दोळे दापरी जेजूला उलो मारते राव आज वरती असर या जेजू तुझ्या भितर करता वेळा देवसरच्या सांगळे धावडयता तो वेळा तुझी पिडा बरी जातली या वेळा तुझी पिडा जेजूच्या बरी जातली या वेळा येदो मातशें तू सांपडालाय स्टक जालाय मुखार असो वाटना जेजू तुझ्या लागी येवन सोडयता आसा सोडयता आसा सोडयता आसा सोडयता आसा वेळा अनफॉरगिवनेस खोटे आत्म्या भायर सोडून दी वेळा भायर सोडून दी जीसस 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 भारती में उलो मारला हांव आनी तूं उलो मारया वेळार सांग जीसस जेजू हांगा आसा जेजू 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 म्हाका सोडय जेजू म्हाका सोडय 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 जेजू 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 5 जाणां कदेलार बसता जेजूच्या उबे राव वेळा उबे राव जेजू त्या बँकटाकाने पाय घटाय दिता पदवी सस्ता एका स्थळ्यान तुकाय दोनांच्या स्पिरिता समासमी रावता जेजू तुझ्या मुखार येवन आसा ते जेजू सांगे वेळा तुजो मोग करता जेजू तुझ्या पांय तळाव रावता जेजू म्हणून त्या जेजू सांगे वेळा तुजो मोग करता जेजू सांग्या वेळा तुजो मोग करता आता आणि सदा तुझ्या पांय तळा आसतना रावता तुझे सगलो तुझे पाटी सरसोना Praise the Lord.